उगडास दवर ये अंवकारी मरये, तुजी मजत मागुल्लो, तुजो आसरो सोदुल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अंवकारीचे अंवकारी म्हजे माये, तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपारवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Daniel chapter 3 verse 52 to 61. सदैव तूं सरेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तुज्या महिमेवंत आनी पवित्र नांव, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या पवित्र महिमेच्या मंदिरांत, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं तुज्या राजाच्या सिंहासनार, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं केरुबा वयल्या शिंवासनार ताव सागोराचेर नदर घालून आसलेल्या, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सदैव तूं आकाश मंडळांत, स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या सर्व रचनानो सरेस्पराक वाकरणा, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दुतानो सर्वेस्पराक वाकरणा, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. आकाशानो सर्वेस्पराक वाकरणा, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. आकाशा वयल्या उदकानो सर्वेस्पराक वाकरणा, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पराच्या दळबारानो सर्वेस्पराक वाकरणा, ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक. John chapter 15 verse 7. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें.